फुल स्लोपान फुल स्लोपा टोटल 4 पॅन जातले सामको असो स्लोप कितले स्टेप जाता ते आतां 4 स्टेप जातले फर्स्ट सेकंड थर्ड आनी डावन फोर्थ चवथो ती माती आहा मागीर लोडिंग सकल डावन आहा न्हू ती मागीर येवन गेलो शेडी माती ना ती मातशी भितर येतलो रोडाक 4-5 मिटर भितर येतलो हिंगा हाड आहा हो हाड आहा पूण सकयल मरे सकयल मेळच वता तुका 3 बेज हाड मेळटले सर 3 बेज तीन चवथो आहे चवथो बेज मातशे माती चवथो तो सकल हाड रोडाक आमकां भितर शेडी माती पयली तेंगे चोली बेंच बॉल मास्टर तो असा सेपरेट जंगल सेपरेट त्याच मीटिंग मात मोड सेपरेट मात हो तेंगे ये मेजर सप्लिमेंट ऑफ वॉल जायच हांव सद्या आयज हांगासर आमच्या कोर्तालीचे जंक्शन वास्को जंक्शन हांगासर काम चालू लास्ट टायम तुमकां खबर आसतली लास्ट इयर हांगा लँडस्लायड जाल्ली आनी लँडस्लायड जालें तेन्ना हांगासर जायते आमचे मोटरसायकल्यो वो अशे थंय माती भितर पडलेल्यो आनीक आयज हांगासर येयला जायते जाण हांगासर येवन कमेंट मारपाक लागले आनीक हे आमी जे वर्क घेतला जेन्ना आमी सीएमाक मेवलो जेन्ना आमी हो प्रोजेक्ट एक्चुअली सांगपाचें म्हणल्यार सेंट्रल प्रोजेक्ट आनी हांव सद्या नितीन गडकरी सरा कालच्यान तांणी देव बरें करून कित्याक ताणें आमकां हें सँक्शन ताबडतोब हें आमकां सँक्शन करून 1.22 लाख सँक्शन करून दिलां आनी हें काम चालू आसा हांगासर हांव आतां ऑन द टॉप हिलाचेर हांगासर येयल्लें आसा तुमकां खबर आसा हांगासर ऑलरेडी काम चालू आसा आनी पळय मिशनरी बी आसा तांचे वर्कर्स बी आसा आत्तां हांव हांगासर पावलां आय डेट कितें न्ही आय डेट 2 तारीख एप्रील 2 आयज हांगासर हांव 4:30-5 रुपया हांगासर उबो आसा आनी आतांच जेन्ना हांव इन्स्पेक्शनाक म्हूण येयल्लो तेन्ना आतांच फ्लाय स्पॉट हांगासर येयल्ले आनी सकयल येयल्ले आनी ताका हांव ते म्हाका ते टायमार म्हाका मेवले आनी सांगपाक लागले हांगासर कंप्लेन करता हांगासर NGO येता ते म्हणपाक लागले काम स्टॉप जावपाक जाय हांव म्हणलें काम स्टॉप कित्याक जावपाक जाय जे मेरेन आमी जो प्रोसेस करून हो सँक्शन करून हाडलेलो आसा सेंट्रल प्रोजेक्ट हो आनी हो काम आमी स्टार्ट केल्लें आसा आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर आमचो हांगाचो म्हापसाचो तो काम चालू आसा हांगा येवन हांगासर डिस्टर्ब करता हांव नको हांगा कित्याक लागून डिस्टर्ब करता कितले फावट जेन्ना हांवें हांगासर काम स्टार्ट केलें तेन्ना म्हाका तेच्यानी पयलीं आमचे जे लोकल जे सरावंडींग जो लोक आसा आमचो कोर्ताली जावं माडान जावं आमचे हांगासर मडकय तो लोक फेरीन येता तो एवरी टायम म्हाका हो एक काम केन्ना स्टार्ट जातलें परत म्हाका विचार जाल्ले हांव ताका इल्लोसो टायम जालो पूण आतां काम स्टार्ट करून परत हे नाका जाल्ले कमेंट मारता कोण एसीन घरांत रावता हांगा वॉट्सॅपार कमेंट मारता एगेन्स्ट कमेंट मारता हे कित्याक तूं ऑन द स्पॉट ये हांगा कशें काम हांव एक्सपर्ट न्हू हांव जाणा हांव इंजिनियर न्हू पूण एटलिस्ट तो कॉमन सेन्स मनशाक आसा हे कशें काम करपाचें पळय आतां थोडे म्हणटा कितें इतले हिल कार्टिंग कित्याक करपाक जाय ही झाडां कित्याक मारपाक जाय ओके लास्ट टायम तशें मातशें आमची एक मिस्टेक जाली आमी जे फॉरेस्टाचे परमिशन हाडून आतां फॉरेस्टाचे ते परमिशन हाडला A to Z आमी परमिशन घेतलेलें आसा आनी हे आमचे फ्लायंग स्क्वॉड येवन ते काम बंद करपाक जाता डिपेंड कोणाचें ऑब्जेक्शन आहा अशें सांगून हें बंद करपाक सोदता हांव सांगूंक सोदता जरी तर तुमकां काम बंद करपाक जाय काम बंद कर म्हाका कांय प्रॉब्लम हांव सगळे लोकांक सांगता हे काम कोणें बंद केलां तें हें हांव सांगूंक सोदता तुमी एसीन रावन हेजेर वॉट्सॅपाचेर कमेंट मारनाका ग्रावंड लेवलाचेर येवात कितें तें पळय हे स्टेप बाय स्टेप करता थोडे म्हणटा ओके फूल प्लॅनिंग ना काय ना तुमी वयर या पळया ताका स्टेप बाय स्टेप येतले 4 स्टेप येतले फर्स्ट येतले सेकंड येतले थर्ड येतले आनी फोर्थ स्टेप येतले म्हाका सारके स्टेप बाय स्टेप एका वतले आनी जर तर पावस पडलो परत आमकां रोड आतां सुद्दां बंद आसा परत बंदूच दवरूंक पडलो तेका लागून हांव मागता हांव रिक्वेस्ट करता तुमी नाका जाल्ले कमेंट मारनाका तुमी हांगा येया ग्रावंड लेवलाचेर कितें तें पळया तेन्ना तुमकां कळटलें हांगा कितें जाता तें हांव मागता सगळ्यां जाय तुमी बरे भाशेन ताका कंप्लीट जावपाक जाय कित्याक हें काम पावसाचे पयलीं जावपाक
पळय होच लोक हे आमचे जे बिझनसमॅन आहात तेच म्हाका कितलेच फावट म्हाका फोन केलो कितले फावट सांगूंक लागले म्हाका मिडिया देखून विचारताले तो ते काम केन्ना स्टार्ट केलो आपल्या भडकयचे लोक विचारता मिडिया फुड्यान येवन आपल्याक सांग म्हणून आतां इतलें काम करून हाडून तुमी जर अशें करपाक लागले जाल्यार काम केन्ना जातलें आतां पावस पडटा आयज काल वास्को देखून पावस पडलो पावसाचें जाला तर जर पावस पडले परत काम बंद जातलें आनी मागीर म्हणटाले काम आजून काम जावना काय म्हणटाले ताका सिस्टमॅटिकूय करपाक जाय न्हू काम हांव रिक्वेस्ट करता तुमी नाका जाल्यार कमेंट मारनाका हांगा येवन तुमी पळोवचें कितें ग्रावंड रियलिटी कितें आसा ती हांव जाता तितले बेगीन हांव कॉन्ट्रेक्टराक सांगलें बेगीन काम कामार करतलें पावस पडलो जाल्यार परत काम अशेंच उरतलें हांव मागता सगळ्यांचो कमेंट